हॅलो गाईज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. तर कशी आहात तुम्ही सगळी? आम्ही सगळी बरी आसा आणि चड दिसांनी मेळपा येईल तुमकां हांव. मातशें मदीं गॅप पडलेलो, म्हळ्यार बरोच गॅप पडलो चड दिसांचो. तर आतां आज आमी भायर सरल्या नागेश वॉटर वर्ल्ड वचपाक. फॅमिली पिकनीक केलें आमी सगल्यांनी. तर फॅमिली पिकनीक घेवन या अशें म्हणून अशी आमी हांव मागे घोव आनी भुरगीं अशीं वयताच केन्नाय पळय चडशीं. फॅमिली पिकनीक केन्ना अशें प्लॅन करूं नाशिल्लें आमी. आनी भुरग्यांक आतां स्कुलाची सुटी बी पडल्या न्हू, म्हणून फॅमिलीची पिकनीक एक ठरया अशें म्हणून चिंतलें आनी डायरेक्ट हांगा खांडेपार फोंडा खांडेपार हांगा नागेश वॉटर वर्ल्डा येयले स्विमींग पुला थंय. आतां सो जस्ट पावले आमी हांगा वॉटर वर्ल्डा आनी गाडी पार्क करता. सामान बी कांय काडना अजून गाडयेंतलें आनी भयणीक लागून वेट करता. थोडी पावले आमगे फॅमिली आतां आनी थोडी येवपाची उरली. तुमी घेतलो गो बाई? हा हे कोण गो? मायश्याम गो. एक वॉटर पुला वचून मातशी मजा घेतली आमी. आतां दुसरी पुला वयता. हांवें स्लायड बी अजून कांय घेवूं ना. वयता आतां एक स्लायड, बारीकशी स्लायड आसली जाल्यार वयतलें हांव तेतून. Yeah.
आणि विसरा स्विमिंग पुलाक वचोन मातशी न्हांवन बी येयली आनी आतां भूक लागली म्हणून चिप्स आनी सॉफ्ट ड्रिंक उदक पिवपाक मातशें वयर सरले आनी आतां मागीर नुस्तें बी कितें हाडलें पळय मॅरिनेट करून हाडलें घरा कडल्यान तें मातशें फ्राय करतलीं आनी मागीर जेवण मागीर परती वयतलीं आनी भुरगीं बी कोण आतां परती वयता जाल्यार पळयता तुमी परती वचपाक उदकाक खावन तूं रे परतो वचपाचो न्हावलो तें पुरो जालें ना तुका जीपे कर या ते पडटा ते माथ्या उयो कसं रे जेवण वंडरफुल बेस्ट मामा कसं रे जेवण बरें जालें बरें सगळीं जेवपा सामकी गुंग जाले जेवण कॉमेंट कोण दिना भुरग्यां मदीं मदीं आपूण एक एक उणी घेता जेवण जालें आमगेलें आनी आमी जेवणाक दाखयलें ना जेवणाक कितें हाडलें तें तरी आतां तोंडान सांगता शीत सुंगटा कडी चिकन ड्राय फ्राय आनी चणक न्हू गो नुस्तें चणक आनी मोठी सुंगटां हाडलेलीं आनी हांगाच भाजलें चिकन आनी नुस्तें आनी जेवलीं सगळीं आनी आतां थोडीं उदकां गेल्या आनी आमी थोडीं आतां मातशीं बसल्या आतां पळोवया मुखाल प्लॅन कितें आसता रिंगांनी खेळया म्हणटा चिंतता आतां कशी कितें आतां कसो मुखार टायम स्पेंड करपाचो आनी आतां 3:30 सुमार जावपा येयल्या आनी एक वर 1.5 वर सुमार हांगा उरतली आनी मागीर वचपाची घरा न्हावून फ्रेश जावन येयले आनी कपडे बी चेंज केले सगळी ओली आशिल्ली सगळ्यांनी कपडे चेंज केले चेंजिंग रूम बीन आसा हांगा आनी आतां दादल्यांनी आनी बायलांनी रिंगांनी खेळपाची गेम चालू जाल्या आरो आउट येता येता जाली पिकनीक काबार आमगेली फॅमिली पिकनीक आनी सगळीं आतां वयता गाडी घेवन आपापली आरो
तडकर कशी खाती एक हाती खाता आणि आधा खाती जस्ट पावली आमकां घरा कडेन आणि टायम 6:30 जाले इतल्या 9 अशी भायर सरलेली आमी सकाळची आणि फॅमिली पिकनीक अशी करया चिंतली कित्याक सगळीं सदांच बिजी आसता पळय आणि मुद्दम टायम काढून गेल्यारच फॅमिली पिकनीक जाता हांव मागे मिस्टर बी तशी गेल्या भुरग्यांक घेवन पिकनिकेक पूण फूल फॅमिली अशी पिकनीक केन्ना करनाशिल्ली फर्स्ट टायम केली फूल फॅमिली म्हणल्यार कितें आमी देर बी ते सगळे आणि मागीर भयणीली भुरगीं तेगे घोव तेगे माय माव बी तशी सगळीं म्हणल्यार सगळी टोटल आमी 18 जाण सुमार गेल्लीं भुरग्यां बी धरून सगळीं 18 जाण आशिल्लीं आमी पिकनिकेक आणि आमी गेल्ली ती पयली फ्रॉगलँडा गेल्ली आमी सगळीं मागीर मिस्टर बी आमी आशिल्ली ती आणि आमी आतां गेल्या ती खांडेपार गेली फोंडा खांडेपार नागेश वॉटर वर्ल्ड म्हणून ते खूब लोक आशिल्लो आयतार न्हू आयज म्हणल्यार खूब लोक आसतलोच खूब लोक आशिल्लो आणि तशें बरें एन्जॉयमेंट बरें करपाक मेळ्ळें व्हडली अशी हें अशी ती काजूची झाडां आसा माड आसा तुमी कोण पावना जाल्यार मुद्दम अशें आतां पिकनिकेक बरो स्पॉट आसा सामको एन्जॉय करपाक जाय तशें कितें आमी जेवण व्हेल्लें आनी थंय नुस्तीं बी भाजपा लागून घरा कडेन भाजू व्हेल्यार थंड जातलें न्हू अशें म्हणून आमी नुस्तें सगळें मॅरिनेट करून व्हेल्लें आनी चिकन ड्राय थंयच मागीर भाजलें बीन गॅस सिलिंडर सगळो व्हेल्लो गरम गरम मागीर न्हांवोन बी तरी गरम गरम खावपाक मेळटा म्हणून तशें एक 12:30 म्हणल्यार मागीर आमी रांदपाक लागले थंय आनी जेयलीं सांज जाली मातशी खेळ्ळी ती पिकनीक रिंगाली बी तशी खेळ्ळी दाखयली तुमकां व्हिडियो आनी आतां पावली दीस काबार सकाळीं गेली ती आतां सांजची येयली दीस काबार जालो पिकनिकेचो आनी बरी एन्जॉयमेंट जाली सामकी बरें यादीशी उरतली पिकनिक सगळीं मेळोन गेलेली न्हू तर व्हिडिओ एंड करता व्हिडिओ आवडलो जाल्यार प्लीज लायक शेअर एंड सबस्क्राईब करा चॅनलाचेर नवे आसल्यार सबस्क्राईब करपाक विसरनाका थँक्स फॉर वॉचिंग बाय